नमस्कार. पळवणाऱ्यांक येवकार. सध्या ताळगांवची जनता ताळगांवचे रस्ते चकाचक करून मेळटले म्हूण बरेच आनंदी आसूं येता. व्हडले भाट परिसरांतलो नवीन रस्तो जो मॉडेल्स लेगसी सामकार आसा त्या रस्त्याचें डांबरीकरण करपाक नेटान सुरवात जाल्ली आसा. पूण लोकांची बरीच धांदल ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान उडयल्या अशें थळावे सांगतात. हे पळयात, रस्त्या कडेचे शेकड्यांनी उबे केल्ले बॅरिकेड्स ह्या कामगारांनी फुटपाथाचेर अस्ताव्यस्त उडोवन सांडलेले आमच्या नजरेक येता. त्या भायर गाडयांची आनी लोकांची रहदारीक बरोच त्रास सोंसचो पडटा. नवीन यंत्रणेन काम सुरू आशिल्ल्या कारणान यंत्रसामग्री तशेंच ज्यादा ट्रकांची वाहतूक लोकांक बरीच अडचणीची थारता. वयल्यान हांगासरल्या डांबराच्या धुळीचो लोकांक मार सहन करचो पडटा. गोंयकार शांतीप्रिय आसल्या कारणान सहज सोंसता. पूण कांय लोकांचें अशें म्हणणें आसा की शंकराचें देवूळ शंकरवाडी ते सापोल मजगतीचो रस्तो एकदम पाड खराब जाल्लो आसतना तो पयलीं करचो सोडून सरकारी अधिकाऱ्यांनी सद्या बरो सुळसुळीत आशिल्लो रस्तोच पयलीं फोडून उडयलो. हॉट मिक्सिंग करपाक सुरवात केल्या. हाचीच लोकांक प्रश्न पडटा. गोंय सरकार लोकांच्या हिताचोच विचार करता अशें मुखेलमंत्री सदांच सांगता. पूण हांगा पळयल्यार चित्र वेगळें दिश्टी पडटा. लोकांचें मत अशें आसा की सरकारी ऑथॉरिटीन नजरचुकीन भितरल्या रस्त्याच्या बदलाक बाय मिस्टेक हो भायलो रस्तो फोडलो नवीन करपाक घेतलो ना वय. खरें कितें तें सरकाराकूच म्हणजे PWD खात्याकूच बरे रितीन खबर आसतलें. आमी जनतेन बऱ्या कामाचीच अपेक्षा धरपाची. इतलो बरो रस्तो फोडून प्रक्रिया करून पयलीं करपाचें कशें येवजलें होच प्रश्न सद्या लोकांक पडला. कारण इतर भागांतले रस्ते खुबूच पाड जाल्ले आसा. लोकांक स्कुटरी न्ही चलपाक न्ही तर गाडयांक सुद्दां खूब त्रास जाता अशें थळावे सांगता. तरी पूण ह्या ऑथॉरिटीन हो इतको सुळसुळीत रस्तो पयलीं करपाक घेतलो हाचें नवल सद्या लोक उक्तायता. कारण हो जो मार्ग आसा ज्या रस्त्याचेर सद्या हें हॉट मिक्सिंग सुरू केलां तो रस्तो तर बेस बरो आशिल्लो अशें हांगासरले थळावे सांगतात. लोकांनी फक्त अशें म्हणून खूश जावपाचें की टॅक्स पेयरांचो पयसो खंय तरी बऱ्या कामांक यूज जाता, बऱ्या कामांक वापरलो वता. पूण ज्या जाग्यार पयलीं वापरपाचो थंय पयलीं वापरूंक जाय. तशेंच खराब जाल्लो येदो व्हडलो भितरलो रस्तो आसतना सरकारी ऑथॉरिटीन ह्या रस्त्याचें डांबरीकरण सुरवात केलां हाचें आमकां सुद्दां नवल वाडटा. कारण आमी हांगा येवन आमच्या दोळ्यांनी पळयलें की ह्या रस्त्याची परिस्थिती बरी आशिल्ली आनी शंकरवाडी ते सापोल मजगतीचो रस्तो एकदम पांय दवरपा सारको ना. जळी मळी खड्डे पडलेले आसा. फाटल्या दिसांनी हांगासरल्या महिला वर्गाक तर बरोच त्रास जाल्ल्याचें
ह्या वाठारांतले रहिवाशी सांगतात. कारण हळदी कुंकू कार्यक्रमांक बायलांक यो वच करतना खूपच अडचण जाली. हळदी कुंकू कार्यक्रमा दरम्यान हांगासरल्या गृहिणींनी तर ह्या रस्त्याच्या अवतिकायेचेर भरपूर टिका केली. सलग 2 वर्सां जाली अशी बिकट परिस्थिती ह्या रस्त्याची जावन रावल्या अशें ताळगांवचे लोकल सांगतात. तरी पूण सरकारान फुडाकार घेतला तो म्हळ्यार बरो आशिल्लो रस्तो पयलीं प्रिफरन्स दिला. तेन्ना सरकारा कडेन एकूच मागणी की भायल्या रस्त्या बरोबरूच भितरलो रस्तो बेगीनूच सारको करचो. देव बरें करूं.